सरकार आसूं किंवा राजकीय पक्ष आसूं, प्रत्येक मनीस येता आनी एक सांगता की आमी तुमकां हें फुकट दितले, तें फुकट दितले. हें फुकट खरेंच आमचे खातीर, जनते खातीर बऱ्याचें काय वायटाचें? Government is having no budget at all. The government is gone bankrupt. अंदूचें budget, तेजें रेवन्यू तेणी बजट केला. रेवन्यू बजट म्हणल्यार तेजी सॅलरी सगळें येयलें, मेंटेनन्स ते येयलें, तेणी 67 क्रोर्स केला आनी कॅपिटल दाखयला तेणी झिरो. म्हणजे तो आतां कितें रोरो हाडटलो ना आनी कितें नेवी फेरीबोट हाडटलो, तेजें प्रोविजनूच ना. ती उदक, बिज लायट, रस्ते, ह्यो सगळ्यो गोश्टी, हेल्थ, एज्युकेशन, ह्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो लोकांक एक्चुली फुकट मेळपाक जाय म्हणटा फुकट तुमी. मेळपा जाय, हय. विवेकहीन पद्दतीन पयशांचो इबाड करप हें थोड्या पक्षांक बेस बरें खबर आहा. भारतीय जनता पार्टी तें करिना.